बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. भावा भयणीनो, फाटल्या दुसऱ्या आयताराक आमी पास्कांची परब व्हडे कुशेन समोरमल्या आनी जेजू क्रिस्त मरण पुनर्जिवंत जाला म्हूण आमी भावार्थान मानून घेतलां. पास्काच्या सातोळ्यांत आमी आसा. हेच मनान आमी देवाक दिनवास दिवच्याक आयज सकाळच्या वेळार ह्या देव मंदिरांत आयल्या. हो थोडो वेळ आमी आमच्या सोमया सांगाताक मोगान आनी भावार्थान सारुया. आयच्या मागणेचो विशय असो आसा: जेजूचेर भावार्थ तेवतेल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवजण. बाबा भयणीनो, देव आमचो सदांच मोग करता आनी देवाची येवजण आमकां सगल्यांक सासणीक जिवीत फावो जावच्याक. पूण सासणीक जिवीत मेळटलें जाल्यार आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून गरजेचें म्हूण देव आमकां स्पश्ट करता. आमकां सासणीक जिवीत मेळूंक घेवचे पासत आमी जेजूचेर भावार्थ दवरुया. पवित्र आल्ताराचेर उंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजूचेर आमी नदर घालुया. भावार्थाच्या दोळ्यांनी ताका आमी पळोवया. आमचो भावार्थ गोड कर म्हूण ताची कृपा मागुया. तो आमचो सोडवणदार म्हूण भावार्थान मानून घेवया आनी सगल्या आमच्या कालतीपणान पवित्र आल्ताराचेर उंड्याच्या रुपाकाल आसलोल्या जेजूक आमची मान बागोवन नमस्कार करुया. सासणाचें जिवीत आमकां मेळचे खातीर जेजूचेर आमचो भावार्थ वाडोवंक आदार मागून गीत गावुया. भावार्थाचे दोळे D5 पेज 49. भावार्थाचे दोळे आमकां तुंदी जेजू, तुका पळोवंक मोगूंक आमकां जागय जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तुंदी जेजू, तुका पळोवंक मोगूंक आमकां जागय जेजू. दिसता दवंडो, दिसता तांबडो सोरो, शेवतां जेजूची कूड, ताचे जिवे रगत. भावार्थाचे दोळे आमकां तुंदी जेजू, तुका पळोवंक मोगूंक आमकां जागय जेजू. भावार्थाचे दोळे आमकां तुंदी जेजू, तुका पळोवंक मोगूंक आमकां जागय जेजू. दिसता सादी मनशां, जाणटी आनी नेणटी, भोगतां जेजूची कूड, तिचे जिवे सांदे. भावार्थाचे दोळे आमकां तुंदी जेजू, तुका पळोवंक मोगूंक आमकां जागय जेजू.
बावार्ताचे दळे आमकां तुंदी जेसू तुका पळोवंक बग आमकां सागय जेसू. थोडोच वेळ ओगेपणी आमी आमच्याच अंतस्कनाची चवकशी करुया. आमचे अशोकताये जायती आमी ल्हान व्हड पातकां केल्यांत. हे पोरी जेजूच्या मोगाचेर आनी पेल्याचेर चूक केल्या. ही चूक आमी मानून घेवया. आमचें भितरलें वायट सोडून दिवया आनी ह्या वेळार जेजूचें बोगसणें मागुया. जायते पावटी आमी जेजूचेर बाबाद दवरूंक ना. जेजू सोमी आनी दोनी म्हूण मानून घेवंक ना. आमी आमच्याच बोळाचेर पातयेवन रावल्यांत आनी जेजूक अपमान केला. आमकां बोगोस सायबा. जायते पावटी आमी आमच्या उतरांतल्यान वागणुकेंतल्यान आनी आमच्या स्वभावांतल्यान जेजू तुका आमी साक्षी दिवंक ना. आमकां बोगोस सायबा. देवाची येवजण आमचे सवें आमी जेजूचेर बाबाद दवरून सासणीक जिवीत जोडूंक. पूण आमी देवाची येवजण मानून घेवंक ना. आमी चुकल्या बापा. आमची काकलूत कोर सायबा. देवाचें बोगसणें मागून आनी आमची काकलूत कोर म्हूण आमी गीत गावया. दोयेल देवा I4 पेज 117. दोयल देवा काकलुतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या बापूय म्हणूक आडवाड नाका. भुरग्यांक तुज्या सोड नाका. हे जेजू हांव काकलूत मागता. दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोच्या पातकांक कंटाळटा. आयच्यान ती सगळी सांटा. हे जेजू हांव काकलूत मागता. दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोच्या पातकांक कंटाळटा. आयच्यान ती सगळी सांटा. पातका खातीर म्हाका फावो उजो कोती सासनाचो. कोश्ट वळवळे हेम कोणाचे. सदां सोळट्या उज्याचे. हे जेजू हांव काकलूत मागता. दितलोय म्हणपाक येता. सर्वोच्या पातकांक कंटाळटा. आयच्यान ती
सगळी साठा हे जेजू हांव कागलत मागता दितलोय म्हणपाक येता सर्व मोच्या पातकान कंटाळटा आयच्या ती सगळी साठा जेजून आमची असोक्ताय मानून घेतल्या आनी सदांच आमकां आपल्या मोगान घेवन आपली देणी आमकां दिल्यांत. ताचे वरवीं आमी बापाची जायतीं देणी आनी बेसांवां घेतल्यांत. हे वेळार आमी जेजूक दिनवासुया. बापा, तुवें हे संवसाराचो आनी मनशा कुळाचो इतलो मोग केलो. आमच्या पातकांची सोडवण करचे खातीर तुवें आपल्या एकल्याच पुताक वोपोवन दिलो. अर्गां तुका बापा. आमचो भावार्थ जायते फावटी हालता दोलता तेन्ना आमी तुजे सरशिल्ले पयस वेता. पूण जेजू, तूं आमकां कदीच साणिनाय. आमकां तूं लागींच आसाय. हे पासत आमी तुका मोहिमा दिता बापा. जेजू, आमकां आयज तुज्या उतरा उदेशी आमच्या मनांत जायतो उजवाड हाडला आनी देवाच्या उतरांची आमकां जायती ओळख आमी आमच्या जिवितांत अणभवल्या. हे पासत आमी तुका दिनवास दिता जेजू. देवान दिल्ल्या सगळ्या बरेपणा खातीर ताका आमी दिनवास दिवया आनी गीत गावया. देवाक आर्गां दिवया. E4 पेज 78. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. मोहिमा तुका वैभव तुका एका सोऱ्या देवा. अर्पुनी भेट आर्गां दिता. तुजी मोगाळ पोरसा. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. देवाक आर्गां दिवया. देवाक दिनवासुया. आकाश प्रीतम तुवें रचल्याय. होय तुजी सांबाळटाय. रचना मोदे आमकां रचल्याय. तुजी करूंक सेवा. देवाक आर्गां दिवया.
आर्गां दिवया देवाक दिनवासुया. देवाचें उतर म्हळ्यार एक नक्षा वो मॅप जो आमकां मार्ग आनी दिशा दाखयता. देवाचें उतर आमकां वाट दाखयता आनी कितें सोडून दिवचें तें सांगता. जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत सांडटात तेन्ना तें आमकां सारकी वाट दाखयता. आमी एकसूरपणान जियेता त्या वेळार देवाचें उतर आमकां सांगात दिता आनी उगडास करता देव आमचे सांगाता आसा म्हणून. देवाचीं उतरां म्हज्या पावलांक दिवो आनी उजवाड म्हज्या वाटेचो. तर आतां आमी चिंतान देवाचें उतर आयकुया. सगलीं उबीं रावया. भाग्यवंत जवां परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान अवेस्वर 3 वळ्यो 7 ते 15. तुमी नव्यान जल्मूंक जाय अशें हांवें तुमकां म्हळां देखून तुमी अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय थंय मारता आनी तूं ताचो आवाज आयकताय, पूण तें खंय तावन येता वो खंय वेता तें तूं नकळय. जी कोण आत्म्या तावन जल्मल्यान तांचें सवें तशेंच घडटा. निकोदेमान ताका परत म्हळें, हें कशें जावंक शकता? जेजून ताका जबाब दिलो, तूं इस्रायल परजेचो शास्त्री आनी तरी तूं हें नकळय? खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां, आमी जाणा तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता, पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी स्वतमानिनात. सर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगीन तर तुमी ती कशी स्वतमानशात? स्वर्गार तावन देंवलोल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान अरण्यांत सोरोप उबारलो तसोच देव मनशाच्या पुताक उबारतलो. अशें पुताचेर बावाट तेवतल्या सोमेस्तांक सासणीक जिवीत मेळचें म्हूण देवाची येवजण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करुया. भावा भयणीनो, देवान स्वर्ग आनी संवसार रचलो आनी सगळे भासाचे जीव प्राणी, झाडां आनी वनस्पती रचली. हें सगळें देवाक बरें दिसलें आनी शेकी देवान आपल्या सारको व्हडा मोगान आनी आपुरबायेन मनशाकूय रचलो. देवान मनशाचो इतलो मोग केलो आनी ताका ह्या संवसाराची राखण करूंक सगलो अधिकार दिलो.
पूण मनीस पातक आदारून देवा सोरशिल्लो पयस गेलो. पूण देव आपले रचणेक कधीच साडिना. देवान आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलो सगल्या मनशाची सोडवण करचे पासत. आमच्या पासत कुर्सार मरून जेजून आमकां मूळ पातकांतलीं सोडयलीं आनी बापान जेजूक मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो. हें आमी भावार्थान मानून घेवंक चड गरजेचें. देव आमचो सदांच मोग करता, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच हो आमचो भावार्थ. आयच्या वाचपांत आमकां जेजू आनी निकोदेमोस हाची खबर मेळटा. निकोदेमासाक जेजू विशीं तितली अपुरबाय नासली. जेजू एक बरो गुरू अशें तो मानतालो. पूण हळू हळू करून जेजूची वळख तो घेता आनी सगल्या मुखार जेजू कडेन आसलेले आपले नीज आनी बरे संबंद दाखोळ करता. देवान आमकां जिवीत दिलां. हें जिवीत आमकां जाय तशें चलोवंक न्हय, ह्या जिविताचें आमी धनी न्हय. देवा कडेन आमचो संबंद एक रचणार कसो, जो जिवीत दिवपी कसो आसूंक जाय. जिवितांत पिडा, कोश्ट, आडकोळी येतात तेन्ना आमी जेजूचेर भावार्थ दवरून गोट रावंक जाय. ताचेर कोण भावार्थ येवता तांकांच सासणीक जिवीत मेळटलें अशी देवाची येवजण. प्रितीच्यानो, आमकां तर सांसवाच्या बियां इतलो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसल्यार पुरो. सगलें बरें आमचें सवें घडटलें आनी बाप आमच्या सदांच कोस्तांच्या वेळार आदाराक पावतलो. आमच्या जिवितांत आमी सेवा चाकरेचीं मनशां जावंक प्रयत्न करुया. जशे परी जेजू सेवा घेवंक न्हय पूण सेवा दिवंक आयलो. जेजूच्या पावलांनी आमी चलत जाल्यार आमी जेजूक मानवलेलीं जातलीं आनी सासणीक जिवीत मेळूंक देवाची येवजण आमचें सगळें पूर्ण जातली. तर मोगाच्यान सासणाच्या जिविताची वाट सोदूंक आमी वावरुया. थोडो वेळ ओगीच रावन आमच्या मनांतूच हें बापाक आमी मागणें करुया. भोव सुर्गीच्या बापा, काकलूत करून म्हाका म्हज्या मनाची शांती फावो कर आनी कंतवलेल्या म्हज्या काळजाक हात लाय. म्हजो आत्मो एकूच उत्सांबळ जाल्लो सोमदीर
म्हजे हुस्के कोंती वाडत वेतात. बापा म्हाका गोठाय दी आनी ह्या म्हज्या जिविताची दिशा म्हाका दाखय जी तुवें म्हाका निर्मिल्या. बाप आमचो दर एक घडयेक मोग करता. तो आमकां एकसुरी कदींच सांडिना. ताका आमी सगलीं सासणाच्या जिविताक पावलोलीं जाय जेजूचेर बावार्थ दवरून. ह्या वेळार बापाचे मोहिमेक आमी गीत गावया. जेजू म्हाका तुजी गरज. D15 पेज 55. जेजू म्हाका तुजी गरज. सुके जमनीक जशें उदक उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे योत्राक चलू बळ उबेचे उज्या दिव्याक बळ भिजलेचे योत्राक चलू बळ उबेचे तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. मिटाव जेजू पुण्णाकार तेला पोंटी तेला विणे कातुल्लो रुका कानो बिगडलो कुडी सादो कातुल्लो रुका कानो बिगडलो कुडी सादो. तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. जेजू म्हाका तूं जावन आसाय अरण्यांतलो स्वादीक माना देव पोरचेचो उज्या कामो इस्रायलाचे कळपाक उदक देव पोरचेचो उज्या कामो इस्रायलाचे कळपाक उदक. तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगर मागना जिवीत नामोळ जेजू आनी पदवी. भावार्थ देवाचें एक देणें. तर ह्या देण्या पासत बापाक दिनवासुया आनी भावार्थान आमची थोडी मागणी देवा मुखार घालुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी.
तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. सगलीं म्हणुया. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. आमी सगल्यांनी जेजूचेर बाबार दवरून सासणीक जिवीत जळोवंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. ह्या संवसारांत आमी आमचें जिवीत सारतना जेजून शिकयल्ल्या मार्गान चलूंक आनी प्रमाणीकपणान जिवंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. कोस्ट दुमाळे येता तेन्ना आमी सगल्या आव्हानांक फुडें करून आनी स्वताचे गवाय जावंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. आमच्या भुरग्यांनी आवय बापायक मनान लेखूंक आनी आपलें वायट जिवीत सोडून सोत उलोवन आपलें जिवीत सारूंक तांकां बापाची कृपा दी म्हूण मागुया. जबाब. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. आमी आमची खासगी मागणी उबारची. जबाब. तुजे लागीं बावार्थान मागता बापा, आमचें मागणें आयकून घे. जेजू, तुजी खुशी आमी मानून घेवन आनी तुज्या पावलांनी आमचीं पावलां मारून आनी बावार्थान वाडूंक आमकां आयती कोर म्हूण आमच्या बापा हें मागणें आमी करुया. आमच्या बापा सगळींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.